सरकारान राष्ट्रीय पावण्यार वाडयलो लॉकडाऊन 17 मे मेरेन. वाडयल्ल्या काळा खातीर केंद्रीय गृह मंत्रालयान जाहीर केली नवी मार्गदर्शक तत्वां. मायकल आजगांवकाराच्या विरोधात महिला काँग्रेसीन दाखल केली पुलिशेत कागाळ. गोंय पुलिसांक म्हणिल्ले भ्रष्टाचारी. पुलिसांची माफी मागपाची मंत्र्याकडेन केली मागणी. फुडल्या 2 दिसां भितर गोंय अणभवतले गरमी आणि तेच बरोबर पावसाची शिरशिरी. 8 ते 14 मे मेरेन वाडूं येता गरमी. लॉकडाऊनाचो रंग अभिव्यक्तीचेर जाला परिणाम. रंगमाचयेचेर पोट भरपी कलाकार पडल्यात त्रासांत. सरकारान अर्थीक मजत दिवपाचो उलो. येवकार हांव शिवेंद्र तारी. पळयात खबरो विस्तारान. लॉकडाऊनाचो काळ 4 मे उपरांत आनीक 2 सप्तकां खातीर वाडयिल्ल्याचो आदेश केंद्रीय गृह मंत्रालयान शुक्रारा जाहीर केला. ह्या वाडयिल्ल्या लॉकडाऊनाच्या काळात वेगवेगळ्या झोनांनी कितें बदल जातले ते विशींची मार्गदर्शक तत्वांय शुक्रारा सरकारान जाहीर केल्यात. 22 जानेवारीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन जनता कर्फ्यू जाहीर केल्लो. राज्य सरकारान तो 22 एप्रिल मेरेन वाडयलो. दुसरे वटेन कोरोना पॉझिटिव्ह केसी वाडपाक लागिल्ल्यो. उपरांत प्रधानमंत्र्यान 3 मे मेरेन हो लॉकडाऊन वाडयलो. पूण तरीकय कोरोनाचे केशींनी उणाव दिसलो ना. शुक्रारा केंद्रीय गृह मंत्रालयान 4 मे उपरांत आनीक 2 सप्तकां खातीर लॉकडाऊन वाडयिल्ल्याचे आदेश दिल्यात. 17 मे मेरेन आतां तो चलतलो. केंद्र सरकारान गोंयाक ग्रीन झोन जाहीर केला. केंद्र सरकारान 773 झोनांची वळेरी केल्या. तातूंत 130 रेड झोन आसात, 284 ऑरेंज झोन आनी 319 ग्रीन झोन. ग्रीन झोनांत घातिल्ल्यान गोंयकारां खातीर बऱ्योच गजाली सदळ केल्यात. पूण त्याचो निर्णय जाहीर जातलो तो 3 मेच्या आदी. कांय सप्तकां आदीं राज्य सरकारान उत्तर गोंय रेड झोन जाल्यार दक्षिण गोंय ग्रीन झोन म्हूण जाहीर केल्लें. केंद्र सरकारान घालून दिल्ल्या मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण पुराय गोंय ग्रीन झोनांत घातला. एखाद्या जिल्ल्यांत जर कोरोनाची 0 केशी जाल्ल्यो आसत वा फाटल्या 21 दिसां भितर तातूंत एकय केस नोंदोवंक नासली आसत जाल्यार भलायकी मंत्रालयाच्या कोतान तो जिल्लो ग्रीन झोन. उत्तर प्रदेशांत जायते रेड झोन्स आसात. तीच गत महाराष्ट्र, तामिळनाडू आनी दिल्लीची. सरकार म्हणटा दर सप्तकाक हें लिस्ट अपडेट जातलें. आडकून पडिल्ले स्थलांतरीत कामगार, यात्रेकरू, पर्यटक आनी विद्यार्थ्यांचेर येरादारी खातीर गृह मंत्रालयान खाशेली परवानगी दिल्या. गृह मंत्रालयान शुक्रारा अधिसूचना जारी केल्या. तातूंत ते म्हणटा आडकून पडिल्ल्या लोकांच्या हालचाली खातीर राज्य सरकार आनी केंद्र सरकारा कडेन समन्वय सादपा खातीर नोडल अधिकारी नेमतले. तशेंच विक्रीच्यो सुवातो समाजीक आनी रेल्वे स्टेशनांचेर, ट्रेनींच्या प्लॅटफॉर्मांचेर आनी तेच बरोबर ट्रेनींनी पाळपा खातीर MOR मार्गदर्शक तत्वां जाहीर करतले. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. फुडल्या 2 दिसां भितर गोंयांत पावस शिरशिरू येता. हवामान खात्यान शुक्रारा तसो अदमास उक्तायला. महत्वाची गजाल म्हटल्यार 8 ते 14 मे मजगती गरमी वाडपाची आसा. गडगड घालीत पावस रकपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्याचो वैज्ञानीक राहुल एमान शुक्रारा तशी माहिती दिली. Regarding the present weather, as of now there is one trough, a weather system called trough that is there passing near the Karnataka region, and because of that and the temperature levels, because of these two reasons there is a lot of moisture incursion taking place over Goa region. So in view of that there is possibility of light rain, or in this season the rain will always be accompanied with thundering. So we say that in these 2 days there is probability of light rain associated with the thunder. Whenever there is any such weather systems are forming near around Goa region, we detect them using our remote sensing equipments, and we issue nowcast warnings for that, like where the cloud is now and which all areas are going to get affected. That information we pass on our website as well as on social media platforms such as Twitter and Facebook. So we would request public to be subscribing to our on social media platform accounts as well as keep on checking our website for latest updates. सरकारान रेखांकन विभागाक गरजेची जतनाय घेवपाक सांगल्या. फुडल्या काळात वाडटे गरमेक तोंड दिवपाची तयारी करची अशें म्हटलां. The extended range forecast model of India Meteorological Department, which forecast weather parameters for the coming month, that is for this entire month of May 2020, has given the indications that in the second week of May, that is from 8th of May to 14th of May,
maximum temperature will be around 36 to 37 degrees Celsius, and that is somewhat 3 to 4 degrees above the normal value for that period. So it's always advised that public should not get exposed to heat in those times. They should be taking a lot of liquid and should avoid getting dehydrated. In view of this, the state government has issued some warnings for the public, and we would request that the public should be adhering to the warnings that has been issued by state government and state disaster management authority. रिवणचे ऊस शेतकार सहकार मंत्र्याचेर पिकार जाल्यात. मंत्री गावडेन ऊस शेतकारांक 50% पेमेंट दिता म्हटलेलो आणि उपरांत उरिल्लो पेमेंट. आमच्या कष्टाचे पुराय फळ आमकां जाय, पूण पेमेंट आत्ताच दियात अशें ते म्हणटात. पळयात. सहकार मंत्र्यान ऊस शेतकारांक आदी 50% पेमेंट दितलो आणि मागीर उरिल्ली रक्कम 10 मे मेरेन दिता अशें उतर दिल्लें. आपणे मुख्यमंत्र्याक मेळून शेजार राज्यांतल्या कारखान्याकडल्यान बिलांची वाट पळोवचे परस गोंय सरकारान तेंचो फंड दिवचो अशी विनवणी केल्ल्याचे गावडे सांगता. पूण शेतकार आयकुपाक तयार ना. आमी हातूंत बरीच गुंतवणूक केल्या, आमकां पुराय फंड मेळपाकच जाय अशें ते म्हणटात. फकत 50% दिता म्हणप हो तांकां अन्याय दिसता. पळयात तेंचे उतफर्के. आयज गोविंद गावडे साहेबान आमगेल्या 50% जो पळय एमावंट दिवचो म्हणला, हो एमावंट 50% शेतकऱ्यांची उमेद येवपा न्हू, 100% आमगे 100% फूल पेमेंट आमगे करात तेन्ना शेतकऱ्यां उमेद येतली. तो एक शेतकऱ्याचो भुरगो मिनिस्ट्री आज आमगे आसा, आमचो बारीक समाज एसटी समाजाचो, म्हाका तेकाय दिलो दिसपा जाय बाबा आपण शेतकऱ्यांक जें पळय कितें सांगता 50% म्हणटे ते तेगेल्या जिवा सोंपपा जाय. कारण शेतकऱ्यांची हालत कितें जाता हें ते कळून येवपा जाय. शुगर कॅनाची जे पळय शेतकरी आहा हेंचो फूल विचार करचो आनी 100% आमकां पेमेंट करचो. तेन्ना शेतकऱ्यांकूय उमेद येतली. गळ्या धर सोड हें करपा जायना. गोविंद गावडे साहेबा सांगता हांव, गळ्या धर आनी सोड. शेतकऱ्याक जेवपाक सारकें दियात, जेवतलो जाल्यार सारकी जेवपा जाय. फॅक्टरी आतां ही व्हरून तेंगेली सारकी करपाक तयार ना. कित्याक भंयचो एक अडी तें फुडल्या वर्सा आमी कर्नाटकाक धाडपाचो नाल्यार महाराष्ट्रान धाडपाचो. तो तेणी धाडटा हें सांग आमकां तेणी पेमेंट केल्या पुरो आमच्या संग धाडपा जाता तशें कांय ना. व्हडलेशें आमकां दूख ना, पूण आमकां उमेदीन दवरपा जाय शेतकऱ्यांक. पयलीं म्हणपाक ट्रिपी 300 रुपया घेतले, तेजे उपरांत मागीर ताजे फाटल्यान 500 रुपया रेट केले आनी लास्ट आमची पळय तें उशेल मारून येला ते एक ट्रिपी 1000 रुपया घेतला. ते म्हणपा लागले कर्नाटका सावन आनी खंय तरी कितले महाराष्ट्रा कितले तरी डिस्टन्साचेर म्हणपाक तुमगे ऊस व्हरपाचो. पण अशें केलें जाल्यार आमकां शेतकऱ्यांक उरतलें कितें? आयज उशेल रोवपा म्हळ्यार आमकां खर्च कितलो आसा, सारें आसा, नडपा आसा, तितून भितर कॅमिकल आसा, सायडीच्यान सरावंडिंगां मारपा. म्हळ्यार अशें कितें जाता, सगळी म्हारगाय वाडलेली आसा आनी आमची दर म्हणटा ते तेंच्यान अजून सारके एकूच दर म्हणटा ते फिक्स ना. आमकां रेट आसा फक्त 3000 आज सद्या मेळटा आमकां एट प्रेजेंट सद्या. 50% कित्याक करपाक जाय? 50% म्हणटा तो हो आमकां तेगे आमकां तेजे आन्सरच नाका. 100% म्हणटा 100% आमकां लागपा जाय, तें नाका आमकां तेजें. पूण हे कितें करता, आयज ती फॅक्टरी हांकां टिकोवन दवरपाची म्हाका दिसता पळोवपाक गेल्यार हांकां गरज ना. सीएमान आमकां अशें सांगपाचें ना, नाल्यार सीएमान आमकां बरें डॅरिंग दिवपाक जाय, तुमी ऊस करा, ही तुमची गोंया फॅक्टरी आहा ती आपूण करतलो, आपूण लिडींग घेता अशें म्हणून तेणें सांगपाक जाय आसलेलें. तेजे विचार ते नाच. तेंगे फक्त ऊस कितें काय म्हळ्यार वयर व्हरपाचो. आयज आमकां कितली लॉस जाता वयर व्हरपाक. आतां बायले आनी भुरग्यांक हांव ते गैर राखता पळय रातीन दीस, आनी एक समज ते शिंग लावन ते म्हाका उडयले जाल्यार हांवें कितें करपाचो धंदो? कोणाक खावपाचो धंदो करून? तुमच्यान कांयच जावपाक शक्य जायना. जाल्यार तुमी 10 वर्सां पयलीं सांगा तो धंदो तुमी करनाका म्हूण म्हाका. हांव तो धंदो करना. आतां हांवें सोसायटीन इतले सारे हाडना, 40 पयस सारे हाडना. साऱ्याच्या पयशे फुडल्या वर्सा हांवें भरप कशें म्हागेले? आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयचे पुलीस भ्रष्टाचारी म्हणिल्ल्यान मंत्री मायकल लोबो आनी उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकारा आड महिला काँग्रेसीन कागाळ नोंदयल्या. दोगांय मंत्र्यांनी पुलिसांची माफी मागची तशेंच मुख्यमंत्र्यान हाची दखल घेवची अशें महिला काँग्रेसीची मुखेली प्रतिमा कुतिनोन मागला. महिला काँग्रेसीच्या 2 वांगड्यांक बरोबर घेवन प्रतिमा कुतिनोन पणजे पुलिशेंत ही कागाळ नोंदयली.
सध्या पणजे पुलिशेंत तुळशीदास नायक निरीक्षक म्हण काम करता. We have come to complain, subject सांगता तुमकां, complain on the Deputy CM of Goa, that is बाबू असगांवकर. दुसरो म्हणटा तो पोर्ट मिनिस्टर मायकल लोबो. ह्या दोगांचेर आमी आयज कंप्लेन करपाक आयल्या फॉर देअर रिमार्क्स, स्टेटमेंट्स abusing our Goa police force. My complaint states as Goa Pradesh Mahila Congress, Advocate Pratima Coutinho wants to register a police complaint on our very own Goan Port Minister, Mr. Michael Lobo, and Deputy CM of Goa, Manohar Babu Asgaonkar. Now, I've said that Goa Port Minister Michael Lobo has made an allegation against the Pedne Police Station Inspector of Pedne, that is Mr. Sandesh Chodankar. आणि ताणे कितें केलां, he has launched a frontal attack on Mr. Sandesh Chodankar to be involved in corruption, that too without any evidence in hand, and this is highly objectionable. In this statement, he has made various baseless charges while addressing the media, where he has said that drugs are easily available in Pedne and police are taking bribe from trucks which are involved in goods transportation business amounting to 500 from each without any proof in hand. And by doing this, he has defamed all our Goan police brothers who are the front liners of COVID-19 today. Further, I have stated, countering the allegations made by the Port Minister on Pedne Police Inspector, the Deputy Chief Minister of Goa, Babu Asgaonkar, said there is no legal permission given to anyone to extract the sand by the government of Goa. In this regard, he has directed the Pedne Police Inspector to take strict action if any found in the sand transportation. Further, he has said that Michael Lobo had made a call to the police inspector, shouting, abusing at him, and making a lot of allegations on him, so that his truck could be released. Deputy Chief Minister Babu Asgaonkar has said, now this, listen to this properly. जो आमचो गोयचो चीफ मिनिस्टर आसा डेप्युटी बाबू असगांवकर फर्दर स्टेटेड that to मिनिस्टर त्याने मिनिस्टर लोबोक सांगला की मिनिस्टर लोबो मायकल लोबो should show him one single police officer म्हणटा तो on duty who is honest and who does not take bribe. And by this statement he has also stated that the entire Goa police department is corrupt from IGB to constable level. Stating further, the deputy CM said if there is any truth in then action should be taken on Pedne PI, not only on him but all the police in Goa who are found to be guilty, so the drugs, prostitution and gambling can be stopped. आणि हांव मागता डिमांड करता सीएमा कडेन, प्रमोद सावंत होम मिनिस्ट्री पळय, दिस इज एन इन्सल्ट डायरेक्टली टू यू. कित्याक फाल्यां हेच म्हणटले की सगळे पुलीस हप्ता एकठांय करतात आनी होम मिनिस्ट्रीचो हेड जो आसा तुज्या हातींत तें डिपार्टमेंट आसा की तुका हप्ता पावयता म्हूण. आनी मायकलाक सांगूं सोदता, इफ यू हॅव एविडन्स देन स्पीक, डोंट गो एंड बाक ऑन द टीव्ही, डोंट गो बाक ऑन द सोशल मिडिया. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम चारी. कर्नाटकाचे बॉर्डरी कडेन कोरोना टेस्टिंग सेंटर उबारचे कुडतरीचो आमदार एलेक्स रेजिनाल्डान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन मागला. गोंयांत येताल्या खलाशांक वेगळे दवरचे न्हय अशेंय तो मागता. क्वॉरंटायनाच्या विशयाचेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कडेन उलोवचें अशें रेजिनाल्डान मागलां. तशेंच आयुष मंत्री श्रीपाद नायका कडेन उलयतलो अशें तो म्हणटा. पुलीस येता तांकां सेंटराचेर ड्रॉप करता फ्रॉम काणकोण, from from other state, from Poland to Molen, they are coming to quarantine to get a quarantine center. तो हुई मरगा कि तू पुश पिडाते तेचोय एक सेंटर काढून तिंगा कर एट द बॉर्डर. हे क्वारंटाईन सेंटर आनी कोण नाका, तांकां काड तिंगा बॉर्डराचेर कर, तांकां टेस्ट टेम्पररी टेस्ट हेनी तांकां तो फास्ट रॅपीड टेस्ट कोन्नी. Let them go home and self quarantine. Explain to them their problems. Give copy to the police to see that they are inside. Save money. ह्या वेळा पयशे कशे करून वेस्ट करप न्ही. क्वारंटाईन सेंटराक कितें जाता तें तुका खबर ना. लोक तुका अक्षरशः गाडी मारता. सी फेरर हे इश्यू म्हणटा तूं आनी तें क्वारंटाईन पेड क्वारंटाईन म्हणटा तें करिनाका. खंयच्या सेंटराचेर करया, तांकां दवरया, तांकां रॅपीड टेस्ट करया. दे आर ऑलरेडी क्वारंटाईन. एज पर द लॉ यू कॅनॉट कीप देम गिव देम मोर क्वारंटाईन. आय वॉन्ट अ व्हेरी रॅपीड डिसिजन फ्रॉम यू. हालीं म्हणनाका की तुका सांगला म्हूण कोणेंच. तुका आमी रायट फ्रॉम 15 days जाले 20 days जाले तुमकां आमी सांगता चीफ मिनिस्टराक. हांव वचून सांगता तुका. आनी हे पळय आहाय ते सगळे पेड क्वारंटायनाचे हे स्कॅम. हे पेड क्वारंटाईन पडे बट हे स्कॅम तुका म्हारग पडटलें. दीस वील बी युअर डावनफॉल. आनी हे टायमाचेर तूं जो तर चीफ मिनिस्टर जायन हे लोक पड जे भायर सान पड फोन मान पड रडटाय
ते 20 days 30 days भितर आहाय रुमान ते पडे तांकां सी फेरर्सांक तांकां जावं दुसरी कंट्री आहाय तांकां एअरपोर्ट ओपन कर आनी सेपरेट फ्लायट्स करून तांकां हाडपाक कर इमिजिएटली. अदरवायज ऑन दीस इश्यू ऑफ people stranded in other countries, press upon the PM. If you don't take action on all these issues of those people who are stranded outside and who want to come in, आमकां रस्त्यार येवपा पडटलें. ताबडतोब एक्शन घे. तुगे ते सगळें न्हिदलाय तांकां जागोय. And don't get carried away by advices from the wrong people. There is not a single case. तुवें सगळें ओपन केलां. मायनींग तर तुवें सारकें फास्ट दवरलां, फास्ट ट्रॅकाचेर दवरलां. मायनिंगाचेर कितें चलत तें पण मातशें तेजेर नोट दवर. तें हांव तुका ते इरेग्युलेटीज सांगता तुका आनी 2 दिसांनी. ऑलरेडी माय वॉच इज देर ऑन द इलिगल मायनिंग. मात हो इश्यू म्हणटा तूं तबडतब सॉल्व कर. दिस इज इन द इंट्रस्ट ऑफ आमी गोंयकार. दिस इज नॉट पर्सनल इंट्रस्ट. दिस इज नॉट इंट्रस्ट ऑफ वन कम्युनिटी, नॉट इंट्रस्ट ऑफ वन रिलीजन कोणाचें. इट इज इन सारकें ब्रॉड स्पेक्ट्रम ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार. परतून घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विसव. विसावा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. दिवचलच्या शांतादुर्गा हायस्कुला कडल्या सर्कला कडेन उबारिल्लो शिवाजी महाराजांचो पुतळो अपघात जावपाचे सुवातेर लायला. बेगोबेग तो थंयच्यान काडचो आनी दुसरे सुवातेर बसोवचो डिचोली बचाव अभियानान मागला. बिरेस्तारा ह्या पुतळ्या लागीं एक ट्रिप्पर ट्रक आणि स्कूटरी मदीं अपघात जाल्लो. ह्या अपघातात स्कूटर चालक प्रकाश जल्मीक आपले पांय वगडावचे पडले. सरकारच्या आणि हायकोर्टाच्या गायडलायन्स प्रमाणे मेन रस्त्याचेर ऑब्स्ट्रक्शन हे कितें आसूंक जायना आनी खंय पुतळे घालचे न्ही ही तांची गायडलायन आसा. आनी म्हणूनच आमी हो जो पुतळो जो उबो केल्लो त्या पुतळ्याक आमी ऑब्जेक्शन हाडलें. फक्त केवळ ते कितें एक्सिडेंट घडून येवचे न्ही, कोणाक ऑब्स्ट्रक्ट जावचें न्ही म्हणून आमी शिवाजी महाराजाच्या अगेन्स्ट केन्नाच ना आनी ताजो पुतळो उबारपाक आमी केन्नाच अगेन्स्ट नासले. पण बिचोली बचाव अभियानान हाका फक्त केवळ विरोध केलो की तो एक्सिडेंटल झोन जावंक शकता, तो सारको प्रॉपर हाजेर जाग्याचेर ना म्हणून आमी तांकां ओपोज केल्लो. आनी आयज ताजे प्रत्यय हांगा जे दिसून आयिल्ले आसा कारण एक जल्मी म्हणून भुरगो त्या पुतळ्या कडेन थंय एक्सिडेंट जालो आनी ताका विनाकारण आपल्या बाबड्याक पांय वगडोवन बसचें पडलें. ताका ह्या गोश्टी खातीर जबाबदार कोण हाचो शोध घेवंक जाय. म्हाका जाल्यार दिसता मुन्सिपाल्टीन तांकां परमिशन दिला, PWDन तांकां पुतळो घालपाक परमिशन दिला आनी जांच्यांनी जबाबदारी घेतलेली ह्या गोश्टीक हे सगळे जबाबदार आसा. आनी हांचेर म्हाका दिसता हाज्या ताज्या कुटुंबान ताजो एक्सिडेंट जाला ताज्या कुटुंबांनी हांचेर केस फायल करूंक जाय. दिवचलच्यान आमचो खबराकार महेश गोवेकार. लॉकडाऊनाक लागून सध्या नाटकांक वायट दीस आयल्यात. देखून रंगकर्मीक सरकारान अर्थीक मजत दिवची अशी मागणी शुक्रारा फोंडे थिएटर आर्टिस्टांनी केल्या. फोंड्यांत जायते कलाकार रंगमंचीय अभिव्यक्तीचेरूच अवलंबून आसात. ल्हानपणासावन ते नाटकांतल्यान गोंयभर आपली कला पेश करतात. पण आता भौशीक कार्यावळी बंद जाल्ल्यान तांचेर हावळ आयला. नाटकांचेरच पोट भरप्यांक वायट दीस पळोवचे पडटात. फोंड्या राजदीप नायक आनी हेर कलाकारांनी घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ही मागणी केली. अशा वेळार आमकां येवचें पडलें, प्रेस कॉन्फरन्स घेवची पडली, कारण की तुमकां खबर आसा कोविडा खातीर सगळें बंद जालां आनी प्रत्येक जो वेवसाय करता पळय तो प्रत्येक जाण आपआपली गाराणी सरकारा मेरेन मांडटा. पूण आमचे कडेन आमचो स्वताचो असो लिडर ना किंवा आमचें युनियन ना. सो आमकां प्रत्येकाक आमची गाराणी मांडची पडटा आनी त्या खातीर आमी सरकारा कडेन कांय गाराणी मांडपाक सोदता. एक निवेदन केलां. तें निवेदन आमी 2 दीस रावन आमी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद बाब गावडे आनी श्रीपाद नायक जे आमचे खासदार आसा आनी आयुष मंत्री आसा पळय तांचे कडेन हें दिवपाचें आसा. जेन्ना वेवसाय म्हणटा पळय तेन्ना गोंयांत कोंकणी नाटक हो वेवसाय म्हणून सुरू जालो फाटल्या 20 वर्सां. हीच परिस्थिती जर 20 वर्सां पयलीं आयिल्ली जाल्यार आमकां हांगा येवपाची गरज नाशिल्ली. तेन्ना आमी हौशी नाटकां करताले, उत्सवाक नाटकां करताले, पूण ताजेर पोट भरिनाशिल्लें. पूण 20 वर्सां उपरांत जेन्ना 20 वर्सां पयलीं आमी जेन्ना वेवसाय म्हणून सुरू केलो तेद्या वेळार आमच्या बरोबर कितल्योश्योच संस्था तयार जाल्यो. आयज जवळ जवळ तशें पळोवपाक गेल्यार 30 ते 35 म्हणजे एक्झॅक्टली आंकडो सांगपाक शकना पूण 30 ते 35 पंगड गोंयभर आसा. खाची कोनशांनी जर कोंकणी चळवळ पावयली आसा जाल्यार ती नाटकान आनी गांवांनी ती नाटकां सुरू जाल्या आनी ते त्या नाटकाचेर पोट भरता. पूण जेन्ना हें सगळें लॉकडावन जालें आनी आतां अश्यो बातमी येवपाक लागल्या की फुडलें वर्सभर तरी
सुरू जातलें काय कितें असो प्रश्न आसा. आमच्या दर सिजन आमचो चवथी कडेन सुरू जाता. ह्या वर्साची चवथ जातली काय ना जातली खबर ना. आमचो मार्च एप्रील मे हे म्हयने सामके सिजन म्हणजे आमी एक ग्रूप सादारणसो 20 ते 25 शो प्रत्येक जण करताले. ते सगळे ठप्प जाले. आनी अशा वेळार जशे लोक आपल्याक मदत मागता तशें आमकांय मागची पडटा. मागचे नाशिल्ले आमी सरकारा कडेन, पूण आमकां मागपाक भाग पडटा. कारण आमचे कडेन जशे कलाकार आसा तशे सेट लावपी आसा, गाडी चलोवपी आसा, मागीर मेकअप करपी आसा, म्युजीक करपी आसा, लायट्स करपी आसा. हे सगळे बेकार पडल्या. आनी खरेंच म्हटल्यार भिले आतां कितें करप काय म्हणून. अशा वेळार सगळे लोक जेन्ना मागणी करता तेन्ना आमी आमचे वतीन एक मागणी सरकारा कडेन दवरपाक सोदता. आनी हो प्रेस कॉन्फरन्स इतल्याच खातीर घेतला की आमी जेन्ना सरकारा कडेन मागणी करतले तेन्ना हो डिमांड आमी करतले म्हणून सगळ्या गोंयभर कळचें म्हणून ही प्रेस कॉन्फरन्स फाल्यांच्या पेपराच्या माध्यमांतल्यान, तुमच्या चॅनल्साच्या माध्यमांतल्यान त्या लोकां मेरेन पावोन. आनी खरीच जर गरज आसा न्ही जाल्यार तांकां अशा पद्दतीन आपली एक सायन मारून आपले लिस्ट करून आमचे कडेन पावोनी जेणे करून सगळ्यांच्या वतीन ते सरकारा कडेन पावचे. बायन सगळ्यो गोश्टी ब्रीफ केल्ल्यो आसा. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की सरकारान कलाकारांची दखल घेवची. जसो सरकार बाकीचे डिपार्टमेंटान जावं बाकीचे लेबर आसात खूब जाणांची दखल घेतल्या तशीच कलाकारांची दखल घेवची. कारण आज पर्यंत कलाकारान केन्ना अशी म्हाका दिसता मागणी केल्ली ना. आनी ही मागणी करची पडली कारण संवसारभरार ही महामारी येयल्ली आसा आनी कोणा कडेन पर्याय ना. कलाकारां कडेन पर्याय नाच. कारण जर सोशल गॅदरींग जालें जाल्यार आमी परफॉर्म करूं शकता आनी जर आमी परफॉर्म केलें जाल्यार आमकां पयशे मेळचेच ना. त्या खातीर सरकारान इतलेंच मागणें की सरकारान आमचें गाराणें आयकून घेवचें आनी हेजेर कितें तरी उपाय करचो. बाईन ऑलमोस्ट सगळ्यो गजाली सांगलेल्यो आसा आनी ते खातीर हांव सरकारा कडेन मागता की सरकारान हेजेर नक्कीच दखल घेवची आनी कलाकारांक जाता तितलो सपोर्ट करचो. देव बरें. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. सेजा गोवांतल्या आयटकाच्या वांगड्यांनी पुलिसांक खावपाक येवपाच्यो वस्तू भेटयल्यो. दिवचल पुलीस कोविड-19चे फाटभुंयेर आपले परीन झूज दितात. 1 मे हो कामगार दीस. त्या निमतान तांणी ही कृतज्ञताय उक्तायली. जे लोकेशनान आमचे पुलीस भाव आसा ड्युटेर तांकां आमी रिप्लेसमेंट दिता. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा मे डे आमी पयलीं हेज्या पयलीं मडगांव, वास्को, फोंड्या हे सगळ्याक आमी केला. पूण तो एक वर्सांसून एकदां येता तो दीस आमी आयज सेलिब्रेट करता. आतां सांगपाचें म्हटल्यार हे कोविडाक लागून आयज फ्रंट लायन जे आमचे सोल्जर आहा हेंच्यांनी आयज आमकां खूब हेल्प केल्या. हेंच्या वांगडा डॉक्टरूय आसात, नर्सी आहात. तेंच्यांनी हे वायट प्रसंगाचेर आपलो जीव हेका दवरून तेंच्यांनी आमकां हेल्प केल्ली आहा. सो आमी तेंचो उगडास करता. आयज मे डेक आख्ख्या राज्यांत मोठ्यो मोठ्यो रॅली आसताल्यो आनी प्रत्येक जण आपापल्या तरेन मे डे साजरो करतालो. पूण आपूण स्वताहून कोविड-19 आसलेले तेजे खातीर सगळ्यो रॅली कॅन्सल करून खंय तरी जे कोण फिल्डार काम करतात तांकां रिफ्रेशमेंट दिवन खंयचे तरी मेरेन आपलो साजरो तुमी इच्छा केल्या. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.